पारव्यांचो एक जोमो आसलो। जोम्यांतले पारवे मन मोकळेपणान वळबात भोंवताले। एक दीस धव्या रंगाचो एक पारवो तांच्या मदीं पावलो। खंयच्यान आयलो, कसो पावलो कोणाक कळना। सुरवेक तो एकलोच दाणे चोचाय शेवटेन तेवटेन धमयतालो। इल्लो इल्लो करीत बाकीच्या करड्या पारव्यांनी केन्ना भरसलो कोणाक समजलें ना। कोणेच ताच्या कडेन वेगळे नजरेन पळयलेंच ना। तो एकलोच वेगळो धवो आमच्या मदलो न्हय पूण भायडायलो ना। ताका वेगळो उडयलो ना, ताका चोचांक लागलें ना। तांच्यात सुवास म्हणटात तो नासलो। रंगभेद जातीभेद दिसून आयलो ना। तो बी आपल्यातलोच एक कशें सांगातान वागूंक लागले। खूब तेंपाची वळख आशिल्ल्यावरी सांगातान नाचताले, उठताले, लिपचरांनी धरचऱ्यांनी खेळटाले। एक दीस कितें जालें, तो चोमो उडत उडत एका गांवांत पावलो। उडून उडून पुरो जालें म्हण ते एका झाडार बसले। कांय जाण पाखां नेटायत घालूंक लागले, कांय जाण दोळे धांपून स्वस्थ बसले, तर कांय जाण खंयच्या वातावरणांत प्रसन्न जावन करीत रावले। थंयच्यान एक मनीस वतालो। तो दुश्ट आसलो। तो जनावरांक, पक्ष्यांक त्रास करतालो, तांकां धरतालो, बांदून दवरतालो आनी मारतालो। ताची नजर त्या जोम्यांतल्या धव्या पारव्याचेर पडली। जालें, खटपट लेटपट करत ताणें ताका धरलोच। बाबडो पारवो फडफडलो, धडपडलो, ताची कांय पाखांय झडलीं, पूण त्या मनशाक ताची मात्तूय काळकूट दिसली ना। ताणें ताका व्हेलो आनी पांद्यांत बंद करून दवरलो। करड्या रंगाचे पारवे हे सगळे दुख्खी दोळांनी पळयत उरले। बाबडे करतले कितें? सांज जातकूच आपलो इश्ट सांडिल्ल्याचें दुख्ख घेवन करड्या रंगाचे पारवे घरा वताले। शेवटीन धवो पारवो एकलोच त्या पांद्र्यांत दोळ्यांतल्यान दुकां गळयत बसलो। करड्या रंगाच्या पारव्यांक धव्या पारव्याची याद जाताली, देखून सद्दां ताका पळोवपाक त्या पांद्र्यासरी येताले, ताची खबर घेताले आनी सांज जातकूच परते वताले। थंय एक कावळो शेजारच्या माडार घर करून रावतालो। सद्दां काही करडे पारवे त्या धव्या पारव्याची खबर घेतात हे पळोवन ताका अजाप जाताले। एक दीस त्या कावळ्यान तांकां विचारले, तुमी सद्दां ह्या धव्या पारव्याची कित्याक खबर घेतात? ताचेर त्या करड्या जाणट्या पारव्यान जापली, तो आमचो इश्ट, ताका एका वायट बुद्धीच्या मनशान धरून कणकणीत घाला। तो बाबडो एकटोच उरता, पूण ताका बरे दिसचे खातीर